आमकां गोंयकाराक एक व्हडली कुशालकायेची खबर. कित्याक आमच्या पाप सायबान फ्रांसिस्कान मोन्सिन्यो एंटनी पाश्कुआल रेबेलो हाका फ्रांसिस टाउन डीसीचो बोत्सवानाक बिशप नेमला. हो एक सादो यादनीक आनी खरो मिशनार. जायत्या देशांनी ताणें मिशनार काम केलां, जावं नागालँड इंडियेंत, केनिया, एंटिगोवा, अंगोला आनी आतां बोत्सवानाक. कायतान रुजार आनी मारिया आंजेलिका रेबेलो हांकां तो केनिया गांवांत जल्मलो. एसव्हीडी सेमिनारींत गोंयांत ताची भरती जाली आनी देवीक सोबताचे संस्थेन म्हणगे एसव्हीडींत ताची आकारणी जातच ताची अर्द होली रोजरी फिरगोजेन फातोडा जाली. यादनीक जावन मिशनार कसो ताणें जायतें काम केलें. आदत्तोणी जिस्त जावन वेंचून काडलो म्हूण ही खबर आयकतच हांव एकदम खुशाल जालो. आदत्तोणीक पयलो हांवें वळखलो जेन्ना हांव पोलीस पिल्टांत पदवीधर आसतना जायते फावटी तो मिसळ येतालो. सादो मनीस, कालतो मनीस तेन्नातान ताजे म्हाका ओळख आसली आनी तेन्नातान हांव ताका मानतालो. पूण ताजे अदीक ओळख म्हाका जाली जेन्ना हांव फातोर्दा गेलो ऑन दी स्टाफ तेन्ना फादर तोणी थंय नासलो. पूण जेन्ना हांव लोकांक विजीत करतालो, लोकांक घराघरांनी वचून हांव ताजी खबर घेतालो तेन्ना सगळ्या घरांनी म्हाका ताजी खबर सांगताली. चडश्या घरांनी फादर तोणी कितल्या गुणांनी भरलेलो, कशे भाशेन आपलो वावर्त करतालो, अदी करून पासरल भोग, लोकांक कुमियो दिवंक, लोकांक विजीत करूंक, लोकांक कुमसार करूंक, लोकांक संतसांव दिवंक. आनी तें आयकून म्हजेंय काडी दादोशी जातालीं. कित्याक हो पास्त्रल वावर गुवडीक वावर कोत्ता पळय तो तेच भाशेन. आनी हांव मागतालो म्हाकाय तसलीच करपा दी म्हूण हो वावर करूं. फादर तोणी तुका हांव म्हजी परबीं दितां आनी दुनियांच्या मोड्यांत अदीक मोगान वावरूंक म्हजी आवडी आनी म्हजी मागणी. आमी खऱ्यांनीच खुशाल आनी देवाक दिनवासता की पाप सायबान पाप सायब फ्रांसिस्कान फादर एंथनी रिबेलो आमच्या गोंयच्या पुताक बोत्सवाना बिस्म कसो विचून काडलेल्या खातीर. हांव फातोड्डा आसतना म्हज्या सांगा ताणें वावर केलो. पूण बऱ्यांतलो बरो गूण म्हळ्यार ही इज एवेलेबल, हीज एवेलेबिलिटी. केन्नाय खंयसरूय कसलीच गरज आसल्यार जावं पिडेवंतान कुमण्यांव दुबड्यांत पावंक तो सदांच तयार आसलो. आनी हें म्हाका ताचें खूब मानवता. तो सदांच दुबड्यांक गरजेवंतांक पिडेवंतांक पावता. तर हो सदांच बरो वावर जेजूच्या काळजा सारको बरो गोवडी जावंक आमची मागणी ही आमच्या फादराक ही आमच्या बिस्पाक. सेवेचा क्रिचो याद निघतो. अदीक करून दुयेंतीची सेवा करूंक ताका संतोष भोगता. आयज आमकां गोंयकारांक एक बाग आनी गौरव. आमी सगळीं ताका परबी दितां आनीक भरपूर देवाचे आशिर्वाद ताचेर मागतां.